Hello. मोगाचनो एकळोणियासा आईचे सगळे कार्ये डिवाइन वर्ड टीवी फेसबुक डिवाइन वर्ड यूट्यूब डिवाइन वर्ड डायस ऑफ मंगळूर .com तशेंच डिवाइन वर्ड .in या वेबसाइटांचेर लाइव जाती आसा. तुमच्या इष्ट मंत्रांक सैराय धैर्यांक ही एकोबा तुलसीयात. देव बरे करूं.
Ya misa jite sava. Kutma dewa din zelia sande pasutu visita Stella Dice. Dewa din Hillary D'Souza, Lawrence Fernandez, James D'Souza, ani Donald D'Souza. Anjat me pasut visita Jukim Aida Montero. Urgami sondita Arun Jyoti D'Souza. Urgami sondita Aaron D'Souza. Urgami sondita Queen Grace Family. Urgami sondita Victor Gladys Lobo. Murto misondita Balpin. Pratiksha D'Souza ani kutam murto misondita Dennis Aida D'Souza ani kutam anchere te pasutu pratiksha yami sacha balidana bela amima ko kudas toriya bapa che ani puta che ani pavitratme che navi amcha sumya Jesu Krista ji kurpa ani shanti tumche savyasu आज आमका पिरगस कुटमांच्या संध्यांग वर्त्या संतोष सो दीस कुंप्रिसो आयतार वा भाव बांधवपणसो वो दीस संभ्रमक आम्ही या देव टेम्पलाक पावल्या संगतस सभार्थे पातान आमचे वोड योजन वा सपन जावन आसचे याजकाचे वस्तेघर उद्घाटन आणि आशीर्वचन कार्य संपवन देवस्तुतेंत वांटेली जाऊन हंगासर जमल्या ही देवस्तुती भेटोंक आयिल्ल्या भोवमानाधीक मोन्सिनजर विगार जरल बापांक मानाचो स्वागत तशेंच हजर आसच्या याजकांक मोगाचो येवकार आनी पिरगस घरांक सुस्वागत आयचो संदेश पवित्र एवकोरिस्त पिरगस कुटुंबाच्या एकवटाची सकत आनी सेवेचे उगम पवित्र एवकोरिस्त जेजूनस घडिल्लो संस्कार एवकोरिस्त म्हणल्यार अर्गां दिवचें म्हण अर्थ पवित्र एवकोरिस्ता मरिफात सोम्यान ताकाच संपूर्ण मोडून पेल्या पासो जीव दिवन खलतेपणान सेवा अर्पूंक आमकां शिकयला जेजूचें जिवीत आमच्या जिणेक आदर्श जावन घेवया मान आनी घणांक आशे नासता फिरगस कुटुंबाच्या उदाग्रतेक पसत एका खालसा मनाची जाण वावरन फिरगस कुटुंब बळादीक करया केदना आमी एकवटी जाण वावुरता तवळ सेवेचो स्पिरीत आमचे ते रुता जातलो आनी सेवेच्या सहकारान फिरगसची सर योजना सफळ जातली ही कृपा आम आयच्या देवस्तुते मरिफात आमकां फवो जावं दी म्हूण मागया मोगाच्या भोवं भयणीनो आज तुमकां ह्या फिरगजेक एक म्हत्वाचो दीस कोंबरीचें फेस्तिवळ पूण सांगतास याजकाक हांगा देवाक आराधन करूंक तुमचे खातीर देवा लागीं विनती करच्याक ताच्या अवस्थेक एक घर हांगासर आयतें जालां आनी देखून देवाक आमी अर्घां दिताना आज देवा लागीं आमी मागया ह्या फिरगजच्या हरियेका सांद्या पासत आदी ही फिरगज सुरू जाल्ल्यात वळतावन ह्या फिरगजे खातीर वावुरलेल्या देवा दिन जाल्ल्या सर्व आमच्या भावां भयणींक ह्या फिरगजच्या सान्याक देव साश्ट संशेव दिव गांवांत नासतना परगांवांत आसून कुटुंबा खातीर वावुरच्या हर एकल्याचो उडास काडया आनी तांचे खातीर आमी मागया आनी आतां ह्या फिरगजेन जिवोवच्या ल्हानांक आनी व्हडांक सकटांकी मोरी माय तिच्या पुता लागीं विनती कर गरज आसलो सर्व आदार मजत ती मागून धाडून दी म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागया ह्या नव्या घरा खातीर जायत्यान त्याग सॅक्रिफीस केला फुलिया पाकळी दिवन आज हें घर उबें जालां तांकां देव शंबर हजार वांट्यांनी पाठी दिवं म्हणून आमी मागया आज कोंफ्रिसो आयतार ह्या विशयंत प्रस्तावनान तुमी आयकले आमी ह्या फिरगजची व्हडली
दाबाजी परब करच्या आधी आम्ही पहिले उखरिसनला जेजूक तो जाऊन सा केंद्र नाही गरजेचे केंद्र या सगळ्या फिरगजीचे तो आमकां सलयता सांबाळटा आनी बरें करूंक प्रेरण दिता. जेजू आमच्या सांगाता जियेता दीस आनी रात हांगासर सक्रामेंतांत तो हजर आसा. हिंचें आमच्या मतीन दवरया आनी आमी आमची अस्कतकाय आनी पातकां वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपती मना आमची तुमकां आसा वायट जाल्यार बरें सोडून हांवें जायती ओम जापया ओम जापया ओम त्रिपुरा या पसंद सदा सब पार दे अन्न काम सर पदवीदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्तच्या जिवितांत पाव. सुम्या जेजू क्रिस्त आमच्या सोडवणारा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उडासाक हो जपाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडून दवरलाय.
या तुझा मासा रक्तचा यज्ञ जवणाची थान आणि भूक आमच्या काळजांनी वाढय असे तुझे सडवण सफळ आमकां भरपूर मेळो आणि तुझ्या जीवन आणि मोगान आम्ही अधिक बरो येन तुझ्या सनावान आम्ही तुझ्या लागी मागता जेजू जो बापाचो एम पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट सलयताय सासनच्या सासनाक धर्मदूताच्या अकृत्या पुस्तकांतले वसप सुमेस्त धर्मदूताची शिकवण ऐकूनच्यान भावपणाच्या एकतारान पुंडो मोडच्यान आणि मागणे करच्यान वांटेली जावच्या तिरसणेन आपलो वेळ करसिताली धर्मदूता मरिफात साबार असर्या आनी कुणा जातल्यो देखून सुमेस्तांचेर एक तरांची भिरांत आयली बवर्त स्विकार केल्ली सगळीं एकवटान जियेतालीं आनी आपआपले कसकी आस्तपतीक विकून मेळ्ळलो दुडू सामुहीक ऐवज म्हण दवरतालीं आनी जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे समेस्तां मदें वांटून घेतालीं हर एक दीस एक मनान देवळान तीं संगतां मेळटालीं आनी उंडो मोडोवंक घरांनी एकठांय जातालीं काळजाच्या संतोशान आनी सादेपणान देवाक होगळाप देवन जेवतालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं आनी जांकां बचावी जोडूंक आपयल्यान तांकां मेळांत भरती करच्याक दिसान दीस सोमितांचो संको सडयतलो देवाचें उतर हें
हेब्रूवान बरयल्या पत्रांतले वसा. तर आमी उसारता हो तो भवार्थीर सांबाळया, कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, सरगार गेला तो जेजूक देवाचो पूत, आनी तो कांयच आमच्या अस्कतकाये विशीं खणवलाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमचे परीस सर संतेनी कश्ट संकश्ट भोगलो तसलो, तरी ताणें पाताक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैरान देवाच्या कृपेशी आसनाक लागीं सरया. देवाचे उतार हे देवाचे बड उपकार. सर्वेस्पोर तुमचेय सोबे आसूं, तुमचेय सोबे आसूं. सांस वाव परमने जेसु ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून वे बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हूण जाण आसलो. संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो मोग ताणें केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग कर्ण दाखयलो. तांचे सांजेचें जेवण चलतालें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हूण सैतानान सिमाव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळस घट्ट केल्लें. बापान सर्व वस्तू आपल्या स्वाधीन दिल्यात, आनी आपूण देवातावन येवन देवातावन फाटीं वेता म्हूण जेजू जाण आसलो. देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपलें वयलें वस्तूर खान दवरलें. एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो, उपरांत एक आयदनांत उदक ओतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो, आनी आपल्या पेंगटाक बांदिल्ल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो शिमोन पेद्रू सरशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. देवाचें उतर हे जेजू ख्रिस्त तुये मोगाच्या भोव भयणी. आज दोन गणितांचो उडास आमच्या मोतीन आमी दवरताव. एक हांगासर नव्यान बांदिल्ले याजकान रावचे वस्तेघर, आनी एक ह्या फिरगजेन आज
एवकरिस्तान असल्या सोम्या जेजूक परगट मान करचे. पहिल्या संगती विशयांत एक दोन उतरां सांगचे जाल्यार, हरयेकल्यान तुमी ह्या बांदपा खातीर तुमच्या तांके प्रमाणे आदार दिला आनीक वो आदार दिला न्हय आमच्या ओडविकाय खातीर पूण 10 जाणांच्या बरेपणा खातीर ह्या याजकाच्या घरा याजक रावतलो वय पूण तुमी फिरगचे सर साने येवन ताका मेळटल्यात ताका तुमचो सहकार दितल्यात ताचे तावन देवाचे उतार आयकतल्यात आनीक ताणें दिवच्या मार्गदर्शना प्रमाणे तुमी जियेतल्यात आनी अशें तुमकांय त्या घराक केदाळे प्रवेश आसतलो याजकाक मेळोंक. एका रायान व्हडली इगर्ज बांदूंक म्हणून एक मांडवळ केली आनीक ताचे एक शर्त आसले ह्या इगर्जेक म्हज्या एकल्याचे मात्र म्हजो दुडू कोणेंच कांयच कुमक करूंक नजो आनीक ह्या विशयांत सगळ्या ताच्या राजांत ताणें दांगरो फारायलो आनीक कोणेंच ह्या बांदपाक कुमक करनजो आनीक ती इगर्जेक रुजायचे इगर्जे बरी वयर एक कन्नडान म्हणटात गुम्मटा म्हणटात ह्या इंग्लिशान डोम व्हडलोसो डोम आसलो आनी त्या डोमाच्या भितरल्यान बरोवन गल्ले ताचे नांव ह्या इगर्जेक संपूर्ण दान दिल्ले ह्या गांवच्या रायान आनी ताचे नांव. राती रायाक सपन पडले आनीक त्या सपनांत ताणें बांदिल्ले सगळे बांदप ताच्या दोळ्या मुखार आयले आनीक रायान सपनांत ताचें नांव खंय आसा गे म्हणून तो पळोवंक लागलो आनीक थंयसर ताच्या नांवा बदलाक दुसऱ्या कोणा एकल्याचें नांव थंयसर दिसतलें. ताका तें नांव वाचूंक ताका दिसोंक ना तरी दुसऱ्याचेंच एक नांव आसचें ताणें पळयलें आनीक त्या खातीर दुसऱ्या दिसा ताच्या सैनाक आनीक ताच्या वावराड्यांक ताणें सांगलें वसा सगळ्या राजान तुमी वसजे आनीक हर एकल्या कडेन तुमी विचारीचे कोणें पुणी ह्या घराक ह्या देवाच्या घराक ह्या इगर्जेक दान दिलांगी कुमोक केल्या गी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हे हांवें सांगल्या उतराक मान दिनासतना ताणी केलां जावंक पुरो देखून तुमी सोदून काड म्हाका सांगाचे आनी हे गेले आनी सगळ्यान हर एकल्या कडेन विचारले तुवें कांय रायान बांदल्या इगर्जेक कुमोक केल्या गी हर एकल्यान सांगल्या हांवें करूंक ना. एकली अस्कत प्रायची स्त्री घरांतच आसची ती ती कितें करतली की म्हळ्यार रायाचे गोडे गाडयेक बांदले ते थोडे पटी फातर मेळटा म्हणसर गाडयेर भरता म्हणसर ते गोडे थंयसर आसतले रुखाक बांदून घालतले आनीक ही प्रायची स्त्री तांकां उदक वा खावंक कांय बाथ्याण येंपरा वर न्हू केदाळे तिच्या संद्रपा प्रमाणे ती घालतली. तिणें जाप दिली जाप दिवन सांगले हांवें कांय करूंक ना हांवें दाणी दिवना कांय दिवना
पूण रायाचे घोडे हांगा बांदून गेल्ले वेळार तांकां उदक या खावंक इल्लें बातयाण हें हांवें दिलां, तितलेंच हांवें केलां. आनीक हे नौकर वेतात आनी रायाक सांगतात, राया सगळ्या राजवटकेंत तुज्या राजांत कोणेंच ह्या इगर्जेक कुमो करूंक ना तें खात्री. पूण एक बायल मनीस म्हणाली रायाच्या घोड्यांक बांदून गेल्ले कडेन तिणें उदक इल्लें दिल्लें आनी इल्लें बत्याण खावंक तांकां घाल्लें, तितलें मात्र. मोगाच्यानो आज तुमच्या मदें थोड्यांक हीं बोगणां आसूंक पुरो या ना आसूंक पुरो, हांवें कांय व्हडलें कांय दिवं ना, हांवें इल्लेशें कुमो केल्या, देखून गुठान ती हांवें केल्या. पाद्राबाक मात्र कळ्ळ्या ती, पूण पाद्राबाच्या उडा सादासची ना म्हणून म्हणली तसली खालती चिन्न आसूंक पुरो. अशेंच घडिल्लें सुमयाच्या वेळार देव टेंपलाक जेजू गेल्ल्या वेळार थंयसर सकाळी तांच्या खाणिकाच्या डब्यांत दुडू घालचो ताणें पळयलो. आनीक हरयेकल्यान घालतना वयर हात धरन सकयल पडटना आवाज जावच्या बरी सकळांक खळच्या बरी ते घालतले. पूण आयली एक स्त्री दुर्बळी, तिचे कडेन तीन कास, एक कास म्हळ्यार दोन रुव्यो आदल्यो, एक कास इल्लेशे पयशे या 10 पयशे म्हणयेत ते तिणें घाले. आनी कोणाक कितें शिनशीन पळोवन कोणे पळयनातल्या बरी लोव तिणें घाले. आनी उपरांत जेजू थंय आसल्या कडेन उलोवन म्हणालो, तुमी आत्तां कितें घडिल्लें पळयलें गी? तांणी जाप दिवंक ना. जेजू म्हणालो हांगासर एकली उतर प्रायाची स्त्री आयिल्ली दुर्बळी स्त्री कोणेंच गमन दिवंक ना तिका. तिणें तिचे कडेन आशिल्ले तिच्या दिसपट्ट्या जेवणाचो खर्च आसुल्लोसो तो तिणें ह्या डब्यांत घालो. आनी देखून हांव सांगता म्हणालो जेजू हांगा आसल्या सट्टांनी दिल्ल्या वरनी चड ह्या स्त्रियेन आपणाचे दिसपट्ट्या ग्रासाचेच आंत पयशे घाल्यात. आनी देखून जेजू आनी एक कडेन म्हणटा, कोण आमकां सुमनीस म्हजो शिस्त म्हणून ताका कांय एक कॉप शेळे उदक पियोंक दीत जाल्यार ताचें इनाम बिलकूल ताका सुखशें ना. तर मोगाच्यानो आमकां ह्या दोनी गणितांचो उडास आमच्या मोतीक येताना आमकां अर्थ समजता. दुसरें गणीत आज आमी नियाळचें तें जावन आसा. ह्या इगर्जेक येतानाच आमी पळयता वाट सुरगार आयिल्ली, इगर्जे सगळे हांगासर परिसर सगळें सोबयिल्ले नेटयिल्ले आमी पळयता. आनी तुमी येतानाय दोवीस मुस्ताय की कोणा कडेन आसा गी, ती सगळ्या वर्सा घालना जाल्यार आज तुमी घालना आयल्यात. आनी असो उद्देश जावन आसा, धवो रंग असो उद्देश आज एवक्रिस्ताक प्रत्येक तरान मान करचो दीस. आनी देखून आज आमी वडा निर्मळकायेन आनीक धव्यापणान धवेपण आमच्या काळजाची नितळाय दाखयता, त्या रितीन आज तुमी हांगासर आयल्यात. मोगाच्यानो दोन सक्ती खातीर जेजू आमच्या सांगाता आसा. तो जावन आसा देवाचो पूत. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ह्या संवसारांत दडलो, ताका सत्पंतल्यान कोणेंच नास जायनाये, बगार साश्टाचें जिवीत सर्गीचें सूख ताणें भोगीजय म्हणल्या खातीर.
देवाचा मोगाक गड मीत मेर ना देवासो मोग बॉक्सने वर्णी सड मापांतो मिकवता आनिक जेजून कितें केलें जाल्यार ताच्या 30 आनी 3 वर्सां प्रत्येक जावन 3 वर्सांच्या निमाणे 3 वर्सां आवदेन कितें केलें जाल्यार देवासो मोग ताणें उगडापो केलो आनी आपूण देवाचोच मोग देवाच्या मोगाची साक्ष म्हणून ताणें दाखयली आनी तितलेंच न्ही जेजू जल्मतानाच जल्मोच्या आदींच मरयेक बरी खबर हाडिल्ल्या बडव्यान सांगलें आनी ताचें नांव जेजू तो इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता आनीक जेजू ताच्या निमाण्या हंतार कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या राती आपल्या शिसा सांगता तो बसोन आसतना उंडो खाण गेलो दाका सोरो खाण गेलो आनीक ताणें म्हळें ही म्हजी कूड हे म्हजे रगत मनशा कुळा खातीर तें भेटोवचें कित्याक म्हळ्यार हर एकल्या मनशान देवाच्या राजांत वेच्या खातीर कित्याक देवान असोय मोग केला कोण पळय वो उंडो खाता आनी रगत पियेता तो बिलकूल मरण देखचो ना तो सासणाक जियेतलो देवा सांगता तो आसतलो कोण पळय वो उंडो खाता तो सासणाक जियेता कोण वो उंडो खाता हांव ताचे थंय आनी तो म्हजे थंय जियेतलो आनी ताचो ताचें जिवीत जावन आसा देवाचें जिवीत देखून आमी वो उंडो खायजे ते रगत पियेजे म्हणून आमच्या सोम्याची खुशी जावन आसा त्या खातीर हांगासर एवक्रिस्ता वेळार हर एक दीस ह्या आल्तारेर हांगासर जेजू प्रत्यक्ष हजर जाता आनी कशें बडव्यान सांगलें की देव आमच्या सांगता इमॅन्युएल त्याच प्रमाणे एवक्रिस्तान तो आमच्या सांगता रावच्या खातीर हांगासर हजर जाता दुसरें कारण जावन आसा तो आमच्या सांगाता जियोंक आयला आमचो तो व्हडलो भाव जावन आसा देवाचो देव बापाचो पूत मुरयेचोय पूत पूण आमचो भाऊ आमी मुरयेचीं भुरगीं सर्गींच्या बापाचीं आमी भुरगीं आनी अशें आसता तो आमच्या सांगाता रावता आनी ताका आमी मेळोंक येजय येया तुमी सुमेज कश्ट जातले न्हू आनी वजनान बरवयतलो न्हू हांव तुमकां विशेव दितलो तुमचे कश्ट हांव खाण घेतलो आनी तुमकां हांव विशेव दितलो सांत आगोस्तिनान म्हणली ती उतरां सोमिया आमकां तुवें तुज्या खातीर रचलाय तुजे थंय विशेव घेतल्या शिवाय ह्या संवसारांत आमकां विशेव मेळचो ना मोगाचे न्हू देवा विशयांत इतलें तो चिंतूंक नियाळूंक पावलो ताणेंच म्हणली उतरां हा देवाच्या सोबाये हांव तुका विसरलो आनीक तुजो मोग करूंक हांवें घडाय केली लात्यान अशें बरयलां सेरो ते आमावी तुका तुजो मोग करूंक हांवें घडाय केली तडोव केलो हांवें आदीन जावन तुजो मोग करजे आसुल्लो ह्या मोगाक देव एवक्रिस्तान आसल्या जेजू मारिफात आमकां आपोवणें दिता जेजून कश्ट सोंसले पाशांव ताणें सोंसलो कुर्सार तो मेलो जिवन जालो कुर्सार मरून तो नपयस जावना हांगा थावन तो मेकळो जावन वचोवना जिवन जालो आनी तो जिवन जेजू हजर आसा आमकां सांगात दिवंक
आणि आम्ही सर्गींच्या आराधा घेताना भागी जाऊन सा आम्ही निमाणे सक्रमेंत खाण घेऊन मोर्चे बाग आमकां मेळत जाल्यार आणि त्या वेळार आम्ही खाण गेल्लो कुंभार आमच्या सर्गींच्या वाटेचे खाण जावंक आमकां मेळटले. जेजूचो वर्तो मोग केल्ली एक माद्र ती फ्रांसिस्कन मेळांत तीन वर्ग आसात. दुसऱ्या वर्गाच्या माद्रींच्या मेळाची घडणार सांत क्लारा. एक दीस तिका सिस्टरांनी सांगलें एक फौज धांवन येता आमकां सकळांक धरूंक आनी आमकां विबाड करूंक आनीक आमची इगर्ज मोडतात कोणना कितें करचें आमी आमचे कडेन कोणूच ना कितें करचें म्हणटाना सांत क्लारा सक्रामेंतान आसल्या जेजूक आज आमी पुरशेवार व्हरतां त्या प्रकाशांत दवर न्हू ती वचून इगर्जच्या मुखार दारवट्या लागीं सक्रामेंत खाण येवन उबी रावता. आनीक कितें एक जगलाणें ह्या प्रत्येक एक विशेश उजवाड त्या सैनिकांच्या दोळ्यांक मारल्या बरें जाता आनी ते दुस्पडतात आनीक पळापळ घेवन धांवतात. चरित्रेंत जायते असलीं गणितां जाल्लीं आसात एवख्रिस्ता वरवीं. आनीक जेजून इतलेंच म्हळां मार्गरीत मरयेक पळे दुवे हे मनशा कुळाचो मोग केल्ल्यान काळीज आनी देखून तूं म्हणी मोग करनातल्यां खातीर पाटी मोग दी. म्हज्या काळजाचो मोग कर देवाचो मोग कर. देखून देव जावन आसा मोग. मोगान आमकां ह्या संवसारांत धाडला आमकां सारक्या वाटेन चलोवंक पातकी जिणी आदारलो जाल्यार आमी फाटी घुवंक ताच्या पुताक ताणें ह्या संवसारांत धाडला. तो हांगासर हजर जाता आनी हांगासर तो जियेता. तर सोमयान दिल्लो उलो आमच्या मोतीन घेया. येया तुमी सुमेज कश्टतल्यानो आनी वजनान भरवेतल्यानो हांव तुमकां विशय मेळटलो. आमच्यो चारूय वाटो बंद जाल्या जाल्यार एक वाट सोमया कडेन येवची ती केदाळाय उक्ती आसा. सोमया लागीं येया आनी थंय तावन सोमया सोमयान दिवचो विशय ताणें दिवचें धैर्य ताणें आमच्या मोतीक दिवचो उजवाड ताचें तावन आमी घेवया. तो सोमी ह्या सक्रमेंताच्या पेटेंत तो जियेता. तो पळोवंक उंड्या बरी दिसता पूण तो नीज देव नीज मनीस. ताचें मनशापण ताचें देवपण थंयसर लिपोन आसा. आनीक आमकां हर एकल्याक फावो जावन दी. कोण हो उंडो खाता तो शास्त्राक जियेता. सोमया हांव तुजे खातीर जियेता. उबे रोवन आमचो भावार्थ आमी उसारया. सत्मंता देवाक सर पदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचार जेजू क्रिस्ताक ताचे क्लास पुता आमच्या सगळ्या तो पवित्र रत्नारे करपी सबवलो आमकां जल्मलो पांच पिला तुका ताणें क्रस्तसले तुका उत्साह जाल्लो. तो मेलो अंधकार आनी खेपलो तो मेल्ल्या उदक घेवलो क्रिस्तसा मेल्ल्या उदक जेवन गेलो सर्गा आसलो सर पदरा बापाच्या उब्या बसला तेंदांजन मेल्ल्यांची मनशी करूं येतलो. सत्यता पवित्र त्या खातरी पयसे फक्त सत्ता पात्र देवसले पुरुशें जेवपाक शास्त्रचें जिवितालो. मोगाळ भाव मयडिनो सर आमच्यो गरजो आनी मागणी आतां देवा मुखार आमी दवरया. तुमची जवाब मोगाळ
संभाळा बापा पोत्र सभेच्या उदरगते पसत कळवीत नसता वावरच्या आमच्या पापा फ्रांसिसन हाती घेवची सर योजना फळदीक जावन दीत पोत्र सभा बळदीक जावन क्रिस्ताचे रास विस्तार दी म्हूण मागता आमचो देश प्रगतीच्या पावंडाक पावोवंक उर्बेन वावुरच्या सोर मुखेल्यांक निस्वार्थपणी सेवा अर्पूंक आनी तांच्या सहकारान दुबल्या दकट्यांची प्रगती जावंक प्रेरण लाभय म्हूण मागता दीस आचार सुजा ह्या बागी संदर्भार आमच्या फिरकस कुटुंबा पासत मागता एका काळचा मनाची जावं विगारा संगी फिरकेची सोर योजना सफल करूं आनी मोगा सेवेचे तशें एकवटाचे फिरकस कुटुंब रुपीत करूं मजत लाभय म्हूण मागता सर पिडेस्त आनी प्रायवंतांक भौतिक चिकित्सा आनी बरी भलायकी लागली तांचे कश्ट आनी समस्ये परिहार जावं दीत म्हूण मागता आयच्या दिसा एसेकाच्या वस्तेंगरचें उद्घाटन आनी आशीर्वाद जालां आसता ह्या घरांची आमच्या एसेकाक लोक आतां भरपूर सहकार लाभोवन दी शांत समाधानान वावर करूंक फिरगस घरां असो प्रोत्साहन मेळोवन दी म्हूण मागता हांव आमच्या विगाराच्या वस्तेघराचे काम आतकितले घडये येतावून आज पर्यंत ते संपन्न करच्या सहकार दिल्ल्या सर दानीक वावराड्यांक आनी कुमके हात देऊन मागण्याद्वारे सेवेद्वारे आनी अर्थीक रितीन सहकार आशिल्ल्या सर फिरगस घरांक देवाची भरपूर आशीर्वादां लाभोवन दित म्हूण मागता हांव देवस्तुती भेटयल्ल्या आमच्या मोगाळ विगार जराळ बापांक बरी भलायकी आनी शांत समाधान लाभोवन दी दियेसीच्या उदरगते पासत तांणी दिवची सेवा येसवेसी बरी जावं दी म्हूण मागता सर्गींच्या बापा तुज्या मोगान आमी जियेता वो मोग आमी सदांच जियोंक आमकां तूं फावो कर कोणाकच आमी दुखय नासतना कोणाकच आमच्या मोगांतावन भायर दवरी नासतना कोणा कडेच रागान जियेनासतना आमी सदांच मोगान जियोंक आमकां तूं फावो कर आनी अशें जेजून आमचो मोग केल्ल्या वरी आमी हेरांच्या मोगान जियोंक तूं सामका आदार दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं
मुझाने तुमचे बलिदान सर पृथ्वीदार देव बापाक मान दसले जाव म्हण मागा जेजूच्या आणि आमच्या बापा तुझ्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आणि शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आणि दाखांचो वायन आम्ही तुका ओपोन दिता जशें जायत्या कणांचो एक हुंडो
आनी जायत्या दाखांचो एक सुवायन आमी करूंक करून घेता तशें तीस जेजूची कूड आनी रगत घेतले आमो सुमेस्तांचोय शांतीन आनी मोगान मोगान आमचो एकवट जायचो कर जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं आमची काळ जाव बारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवीधरा आणि शासनाच्या देवा सर्व खाळी आणि सर्व थाय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो संसार सरा पर्या सोडवणचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उडास घडून दवरलो आपल्या धर्मदूता बराबर निमाणा जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून खतनांतलेल्या मेंढऱ्यान ताका तुका आपणाची भेटवणी केली अशें तो जालो तुका मंत दसली संपूर्ण वाखाणेची बली या वर्त्या संस्कारांतून तुझ्या परजेक पोचताय आणि तिका पवित करताय येतारेन एकच पृथ्वीच्या सगळ्या मनशाक उळाक एकाच भावार्थान तू उजवाडायताय आणि एकाच प्रिती मोगान तांकायताय देखून आम्ही तुझ्या कृपेची गोडसाण साखून जीवन जेजू सारखी जावच्याक या विचित्र जेवणान वांटो घेवंक लागी सरताव देखून आता सर्गींच्या देवदूता आनी भक्तां सांगाती प्रीतुमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजें तावन जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेंत तावन आसतम ते पर्यान तुका ह्या निर्मळ भेटोवणी करच्याक हे खाशा परजा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटूनच्या कामी हाडल्यान ती नेडी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्यान जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांग दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही समेस्त घ्या आणि खाया ही मुझी कूड तुमचे पसत समर तुमची. तेजपुरी जवान जतस ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिनू आसलो की आपल्या शिसांग दिली आनी म्हळे तुम्ही समेज घेया आनी अंतलें पियया ही म्हज्या रक्ताची खालस नवे आनी सास्ती खरारचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेज मनशां बसत ते वारवतले हे म्हज्या उडासा खरा. बावर तसो गुट पर गाठूया बापा आमचे सडवणे पासून तुझ्या पतान सुचलेल्या कष्टा मरण असो ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवन पण असो आणि सर्गार सड्ड्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करताव आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळवन असाव. देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिताव. जे बलियान आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां त्याच पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्म जावंक आमी नेर्मी. तुका भेटयलेले सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये बाबा घेवन तांकां मरयेच्या भगवंत सुस्थिती सोपती तुज्या भगवंत धर्मदूतांच्या आणि वैभव विरक्त सक्षांच्या आणि सुमेस्त भक्तां सांगता तुवें विसून काढलेल्यांच्या दायसांत आमकां वांटो मेळो ताच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास दवरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या लुवीस पावलोस आमच्या गोवळी बापा सांगता पवित्र सभेच्या सगळ्या गोवळ्या आणि मनेरा बराबर तुझ्या पुतान तुका सुटून घेतिल्ले सगळे परचे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरी तुझ्या पवित्र सभेक बोवाळटांत आनी प्रतिमोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत तशें पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सस्नाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरोसा आसा. क्रिस्त आमच्या समे वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थाय पवित्रत्नच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाम आमचो दिसपट्टो ग्रास आनी आमी आमचे
सर्वेश्वरा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्थ काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोशा नत्रिक्तरांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटाय आनी सर्व आखांदांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें ज्या धर्मदुथा मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशारपणे तिका शांती दिया आनी एकवटान सांबाळ तूं जियता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवाय आसो एकामेकाक शांती दिया शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जेवणा पहिल्यान ती सुभागी
भुरग्यांक मुझे सरशीं सोडा कित्याक देवाचे रास्तांचे हजरपण सदांच बक्षाक एकरिस्ताचो सक्रामेंत घडोवन उण्या वयना द्वारे आमच्या आत्म्याचें पोषण करच्या आमच्या मोगाळ सम्या आमी तुका वंदितां आराधन करतां आनी अर्गां स्तुती पाठयतां. केदें वर्तें भाग्य आमचें क्रिस्ती परजेचें तुका आमच्या सम्या आमच्या काळजांत सेवचें. मोगाळा तरोवका बिडार कर तूं सदांच आमच्या काळजांत. दिसान दीस आमी तुका आशेवं तुजे ते आमचो वेव्हार्थ आनी बग सोडोवंक आमकां कृपा दी. मोगळा जेजू आज तुका फिरगस कुटुंबा संगे मेळोन परगट मान करून फुडें सरतना तूं आमच्या गांवची वाट पवीत कर. वाटेर तुका पळोवंक मेळच्या सर अक्रिस्ती भोंवडांक तुजी दया दाखय. तुज्या विस्नार बेसांवांनी आमचो गांव बगी कर. प्रत्येक सावन
आमकां ह्या पुरशावान भाग घेवशाक तुज्या दैवीक कृपेन भर म्हण आमी मागता. आतां थोडो वेळ पवित्र सक्रामेंतांतल्या शिसूक आराधन करया गावन गीत. आमच्या काळजांत आम्ही सेवला, आमच्या संगाता तू आसा. ह्या घडये ताचो संगात आम्ही भोगया. आमचो हर एकल्यासो
ताजी इश्तांसो तो मोग करता आमची राखण तो करता आमची मागणी तो आयकता आमचे कश्टांत गरजांत ताचे लागीं आमी धांवन गेल्ल्या वेळार कितींच आमकां तो खाली हातान पाटी धाडिना हेजे सुको ह्या घडये आमच्या काळजांत आमी सवला आसतना आमचो मान आमी ताका बागोवया आमकांच ताका समर्पण दिवया ह्या संजेच्या वेळार हे सगळ्या गांवार घेवन आमी ताचे संगत चलता आसतना ताचो आशिर्वाद फकत आमच्या कुटुंबाचेर मात न्हय सगळ्या गांवाचेर आमी मागून घेवया कित्याक जेजू खंयसर केलो थंयसर हर एका मनशाक ताणें बरें केलें पिडेस्तांक ताणें गूण केलें पातक्यांक ताणें बक्षिलें देवा ताणें पयस आसल्या मनशाक परत बापाच्या मोगान ताणें संगत हाडलें आनी ताचे अशें सांगी तो तेंचो शिकयता बरें करूंक मोग करूंक पिडेस्तांक गूण करूंक आज मोगाचे भावपणी न्हू आमचें सगळें कुटांब ताच्या हातांत आमी समर्पण दिवया जायतें बरेंपण आमच्या कुटुंबाचेर ताणें केलां जायते उपकार आमच्या जिवितांत ताणें केल्यात उपकारी मनान आज ताका आमी मान बगोवया आमची जाप मान आनी होगलाप तुका जावची जोर आमचे खातीर मनीस सल्ल्या जिजू आमकां हर एकल्याक जिवीत दिवंक आयिल्ल्या जिजू आमच्या पातकां खातीर कुर्साचेर मरण पावल्ल्या जिजू कुर्साचेर जैते वन जावन आमकां सर्किंचे दार उगडलेल्या जिजू शिसांचे पांय धुवन कलतेपण कितें म्हण दाखयल्ल्या जिजू कुर्सार मरोन मोग कितें म्हण दाखयल्ल्या जिजू सर्गेच्या राजाची बरी शिकवण आमकां दिल्ल्या जिजू मुंदरसिया मान आनी होगलाप तुका जिजू मान आनी होगलाप तुका जिजू मान आनी होगलाप तुका सुमिया जिजू मान आनी होगलाप तुका जिजू मान आनी होगलाप तुका सुमिया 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 जिजू मोगळा सुमिया जिजू आमचे खातीर तूं मनीस जालोय आमकां जिवीत दिवच्याक बरोवन वमतोच्या मापान तें जिवीत दिवच्या खातीर हर एकल्याक तुवें देवाच्या मोगांत वाडोवंक शिकयलें मोगळा सुमिया जिजू आमच्या जिवितांत जायतीं विचित्रां तुवें केल्याय उपकार तुवें केल्याय ह्या खातीर आज उपकारी मोनान हांगासर आमी आयल्या तुका अर्घां दिवच्या खातीर तुका होगलाप दिवच्या खातीर मोगळा सुमिया हर एका आमच्या जिविताच्या घडितांनी आमच्या कश्टा वेळार तुवें कितेंच आमचो हात सोडूंक न्हय आमकां तुवें हात धरून सांबाळलाय मोगळा सुमिया जिजू उपकारी काळजान आज आमी तुका अर्घां दितां सुमिया आमचें तुजें बेसांव घाल
आमकां हर एकल्याक तूं राख आनी सांबाळ, तुज्या मोगांची येवंक आमकां आशिर्वादीत कर. जेजूच्या मोगाक मोगुनी हाडन गव्यांगीत जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका. Estou ver obia. आमकांच
तुझ्या हातांत आमी समर्पण दिता. आमचे तुजे आशिर्वाद घाल, आमकां तूं राग आनी सांबाळ, बरी भलायकी आमकां दी, आमच्या मतीक समाधान तूं फावो कर. आमच्या जिवितांत सदांच उर्बेन दादुसकायेन संतोशान जियोंक आमकां तुजे आशिर्वाद दी. केदीस वायटाक संपडनासतना, वायट चिंतिनासतना बरें चिंतूंक आमकां बळ दी, वायट करनासतना बरें करूंक आमकां आदार दी. सर वायटाचें ताळण्यांक येत आसतना सोम्या तूं आमकां त्या सर वायट ताळण्याचेर झुजोंक आमकां आदार दी. मोगळा सोम्या जेजू बेजाराय आमकां भोगता आसतना तूं आमकां धैरान भर, एक सुरपण आमकां भोगता आसतना तुजो सांगात आमकां दी सोम्या. कश्ट आमचेर येत आसतना ते कश्ट धैरान सोसूंक तुजो कृपेचो बळ आमकां दी सोम्या. मोगळा सोम्या जेजू सदांच तूं बरें करीत गेलोय आनी बरें करूंक आमकां शिकयलें. हांवें तुमचो मोग केला तशें एकामेकाचो मोग करा म्हण तुवें शिकयलें. मोगळा सोम्या आमच्या जिवितांत कोणें आमकां दुखयलां, कोणें आमकां कश्ट दिला, कोणें आमकां आमचेर वायट चिंतलां, तांकां तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता हांव सोम्या. तांचेर तुजें बेसांव घाल, ताका बरें कर आनी तांणी सदांच तांच्या जिवितांत तुजो उजवाड जोडून बरें करून ताका आशिर्वादीत कर सोम्या. तांचे सांगात तातूंत राव सोम्या. मोगळा सोम्या आमचें सगळें कुटांब तुका भेटोवन दिता हांव. आमच्या कुटुंबां सदांच तूं राव, आमचें जतन तूं घे, आमच्या भुरग्यांक तूं सांबाळ, आमच्या युवा जाणांक केदींच तांणी वायटाक सांपडनाशें बऱ्या गुणांनी बऱ्या भावार्थांत वाडोवंक तांकां आदार तूं दी सोम्या जेसू. सर काजारी जोड्यांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता हांव. तांचे तुजे आशिर्वाद घाल, कितें ती ताच्या जिवितांत आशेतात तें तुका तूं फावो कर आनी एकामेका विश्वासान मोगान जियोंक ताका आशिर्वादीत कर. मोगळा सोम्या जेजू सर पिडेस्तांक कश्टांत आसल्यांक एक सुरपणान जियेतल्यांक फावो तो आसरो नातल्यांक सोम्या तुज्या हातांत आमी भेटोवन दिता. तांचे तुजे आशिर्वाद घाल सोम्या. तांकां तूं राग आनी सांबाळ, ताच्या गरजांत तूं पावस सोम्या. मोगळा सोम्या जेजू ह्या फिरकजींत सेवा दिवच्या सोमेस्तांचे तुजे आशिर्वाद घाल. ह्या फिरकजी विकाराच्या वस्तेकाराच्या कामाक जायत्या मनशांनी ताचो आदार दिला, ताच्या मागण्यांनी कुमो केला, विविध वस्तू रुपांत ताणें आदार दिला आनी अशें सेवे रुपा मारिफात ताणें आदार दिला. मोगळा सोम्या तांच्या बऱ्या मनाक तांणी केल्या त्यागाक सोम्या तांकां तुजे आशिर्वाद घाल. आमी हर एकल्यांनी एकवटान मोगान ही फिरकज आमची म्हणल्या त्या मोगान ह्या फिरकजे जिवंक आमकां आशिर्वादीत कर. मोगळा सोम्या जेजू आमचे सांगात राव, आमचे तूं जतन घे. अर्घां तुका सोम्या जेजू, मोगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, प्रणिपा तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, अर्घां तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. परत तेंचं गीत आमी गवया, जेजू मोगळा आराधन तुका. Jesu o gala aradantu ka Jesu dayala aradantu ka kurpe sa gora aradantu ये सर्वोंदारा आराधन तुका जेसु मोकाला आराधन तुका जेसु सर्वोंदारा आराधन
आसूं या जेजू आमच्या या राणीपुरा गावाचेर तुजा आशीर्वाद घाल. जायत्या जाती कातीसो लोक हांगासर जिवन आसा. मोगाळ आसूं या जेजू हर एकल्यांनी तूं जावन आसा एक खरो देव, तूं जावन आसा एक खरो सडवणदार म्हूण वळखोनो. तुका मान बगोवंक तांकां फावो कर. ह्या घडये आमी तुका घेवन पुरशावर वेत आसतना कोण तुका पळयता, कोण तुजेर दिश्ट लायता, तांचे तुजे आशिर्वाद घाल सोमया. ती कितें आशी येता तें तांकां फावो कर सोमया. कोण कश्टांत आसात तांचे तुजे आशिर्वाद घाल सोमया. केदींच धर्माधर्मा मदें लडाई झगडें जायनासतना सोमेस्त आमी बापाची भुरगीं म्हणल्यार वळखोन सोमेस्त आनी माया मोगान जियोंक तुजे आशिर्वाद तूं आमकां दीस सुमया. अर्घा तुका आसुमया जेजू, फुगलाप तुका आसुमया जेजू, स्तुती तुका आसुमया जेजू, वंदन तुका आसुमया जेजू, आराधन तुका आसुमया जेजू, प्रणिपात तुका आसुमया जेजू, जय जय तुका आसुमया जेजू. मोगाळ आसूं भाव भयणीनो, ह्या घडये येवकरिस्ताचो पुरशाव आमी काडटा. हो पुरशाव हर एका जातीच्या लोकांक एक वावडपाचो संकेत जावन दी. आमी वाटेर वेत आसतना भक्तीन या आमचो मान आमची भक्त पळोवन जेजूचेर तांकांय मोग आनी भक्त उपजोवन दी. आनी ह्या मारिफात जेजूचे आशिर्वाद तांचेर पडोवन दी. समेस्त ह्या घडये पुरशावर आमी वेचें.
Thank you.
Hi. Hello. Thank you.
तुझ्या सरपडून तुका नामन करता हे देवा बापा तू सरकी छा सरपडून तुका नामन करता आराधनानी वंदन करूं जीवन हे आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करूं जीवन हे आमचे समर्पिता जीसू क्रिस्ता तू सरकी छा सर पोडून तुका नामन करता ई जीसू क्रिस्ता तू सरकी छा सर पोडून तुका नामन करता आराधनानी वंदन करो जीवन हे आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवन हे आमचे समर्पिता तू सरकी छा सर पोडून तुका नामन करता हे पवित्र आत्म्या तू सरकी छा सर पोडून तुका नामन करता आराधनानी वंदन आराधनानी वंदन करो जीवन हे आमचे समर्पिता मुगळा सुमिया जिसू अदीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर कळसां तांचो जो उपकार बावडता हांव आमचे तुजे आशिर्वाद घाल आमचे फिरकेचे तुजे आशिर्वाद घाल सदांच आमकां एक पोटान सांबाळ एकामेका मोगान एकामेकाची साखरी करूंक आमकां तुजे आशिर्वाद दी आमी घरा वेता आसतना आमच्या कुटुंबा सांगात तातूंत राव आमच्या कश्टांत आमच्या गरजांत आमी तुका उलो मारल्या वेळार आमकां तुजे आशिर्वाद तूं फावो कर सक्रमेंतांतल्या जेजूचो आशिर्वाद जोडच्याक गाभ्यांक गीत येद्या वडा सक्रमेंता येद्या वडा सक्रामेता सस्ताना मन करूया पूर्वेल्या त्या रूपा बगला नव्यो रीती आदार्या सुलवून वेळच्या रसकत वेश्या बावाताचे बोल दिव्या जशे बापा तशे पोता उल्लासाने स्तुतीचा पुद्वी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्या हरसीता तुका दोगायच्या स्पेरिता
ये देवा विचित्र सक्रमेता काल तुझा कष्ट स उग्रस्तुआम का सोडलाय तुझे सोडन सो फल सदा सामचे तयामी बगी सरको तुझे कुड़ीचा नि रक्त चा पवित्र मिस्तरा कामी मान करू काम का दयन फावक जो जे तने रास करता है ससना चा ससना योमच्या हप्त्याची मिसा समारा फुलगोतेंतल्या आत्म्या बसतो मिसिता कॅनट दुलसिन फेरावो कुटमांदेवादीन चलल्या सिने बसत मिसिता स्टेला डायस अर्गमी संदिता प्राणिमायच्या मानाक स्टॅनी डिसोल्सा अर्गमी संदिता ॲडिन डिसोल्सा योमच्या मंगळारा घरची होत आत्म्या बसतो मिसिता कॅनट दुलसिन फेरावो कुटमांदेवादीन चलल्या सिने बसत मिसिता अगस्टिन डिसोल्सा कुटमांदेवादीन चलल्या मिसिता विक्टर जुलियट मंतेरो अर्गामी संदिता जोसेफ जसिंता डिसोजा आपल्या काजारी जिविताचे उडा आसा म्हणजे बुधवारा कुटुंब पुलगत्रींतल्या आत्म्या बसत मिसिता शॉन मंतेरो कुटुंबदेवादीन सल्ल्या सल्ले बसत मिसिता ग्लाडिस डिसोजा देवादेन अन्नस्टेला पिंटो अँटनी स्लोबो आणि आत्म्या बसत मिसिता फ्लोरिन डिसोजा देवादेन रेमंड आणि तेरेझा डिसोजा आणि आत्म्या बसत मिसिता लिना डिसोजा म्हणजे ब्रेस्तरा देवादेन विक्टर मंतेरो अचात्म्य वसत मिसिता शॉन मंतेरो कुटुंबदेवादीन सल्ल्या सने बसतो मिसिता मेरी डिसोजा निकुटा कुटुंबदेवादीन सल्ल्या सने बसतो मिसिता लिना डिसोजा अर्गमी संदिता प्रच्युअल डिसोजा म्हणजे शुक्रारा देवादीन फ्रान्सिस डिसोजा अचात्म्य वसत मिसिता ग्रेसी डिसोजा देवादीन मॉरिस डिसोजा आणि चार्ल्स फेराबो अचात्म्य वसत मिसिता जस्सी एलिझा डिसोजा देवादीन ग्रेटा डिसोजा चेत्म वसत मिसिता अँटनी डिसोजा निकुटा मुर्दमी संदिता रॉकी डिसोजा निकुटा यांच्या सनवारा कुटुंबदेवादीन सल्ल्या सद्या बसतो मिसिता क्लिटन डिसोजा कुटुंबदेवादीन सल्ल्या सद्या बसतो मिसिता ग्लाडिस डिसोजा कुटुंबदेवादीन सल्ल्या सद्या बसतो मिसिता लुसी रॉबर्ट पिंटो यांच्या इतरा अर्गमी संदिता वॉल्टर मेबल पिंटो अर्गमी संदिता बाळूक जेजूच्या मानाक वेरोनिका कॅसलिनो देवादीन सलीन डिसोजा आणि आयरीन डिसोजा म्हणजे आत्म्या वसत मिसिता आलिस पामा आणि कुटाम तशेंच कोणें मुर्दो मीस दिला तांचे ते सवा पासत वेटोवचें जावन आसा मुखाचे न्हू सबार वर्स सांताव न्हू आमी येवचिल्ले फिरकस विकाराच्या वस्तेकाराचें येवचन आयच्या दिसा जारी जाला देखून धनिया देवाक तुमच्या नांवान हांव अर्घां दिता तशेंच मोरयेमायेच्या मजतीन हें सोपाण जारी जालां देखून मोरयेमायेचो उपकार वावुरता 2015 मेच्या 26 तारखेर ह्या बांदपाक आमी बुन्याद केल्ली त्याच दिसा मोरयेचो ग्रट्टो आमी उक्तावण केल्लो आनीक मोरयेमायेच्या मजतीन आज हें काम सगळें संपूर्ण जालां देखून आमचे पात्रांनो मोरयेमायेक काळसांतावन अर्घां दिता आयच्या दिसा हें नवें घर आशिर्वचन कर्न कंपनीच्या आयताराच्या संभ्रमीक मिसाचें बलिदान पेटयलेल्या आमच्या देसी सोबीकारचेरान भोवनादीक मनसिंजो डेनीस मोरास प्रभू बापांचो हांव काळसांतान उपकार पवडटा हें घराचें काम यशस्वी जायचय तर तुमी सर्वांनी फिरगसकरांनी तुमचो भरपूर सहकार दिला दुडवासी कुमक दिवन आदार दिल्ल्या सर्वांचो हांगासर सेवेच्या कामाक येवन सेवा दिल्ल्या सर्वांचो प्रतीक सावन रेवेचो तत्वार आसलो
देव आमकां मेळनातले त्या वेळार आमी न्हयतावन आमच्याच फिरगसकरांनी हांगासर न्हयतले रेंव काण हांगासर एकामेकाक मोग केल्ल्या तासोय हांव प्रत्येक जाण आयच्या दिसा उडास काडटा. तशेंच सेवेच्या कामांक मुखार जायत्यांनी कुमोग केल्या ताचो हांव उपकार वावुरतां. वस्तूंच्या रुपार जायत्यांनी कुमोग दिल्या ताचो हांव उपकार आटयतां. तशेंच ह्या घराच्या कामाक वावर केल्ल्या सर वावड्यांचो तशेंच हें काम बऱ्या रितीन जावचें पासत जायत्यांनी मागलां. ह्या मागण्याचो सहकार दिल्ल्या सर्वांचो. तशेंच काम सुरू करतना फिरगजीचो उपाध्यक्ष जावन आसलो मानेस्त फेलिक्स मोंतेरो, ताचे उपरांत मानेस्त हेराल्ड लोबो, तशेंच आतांचो उपाध्यक्ष मानेस्त नवीन डिसोजा हांचो हांव काळजांतान उपकार भोंवता ताच्या सहकाराक. आयच्या दिसा हो कोंपरीचो आयतार भोव अर्थभीत अर्थभरीत रितीन मांडून हाडूंक हुकुमो केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा आलतारीक फुलां दान जावन दिल्यांत. तशेंच भुरग्यांच्या बँडाची वेवस्था केल्या क्विन्स ग्रेस फॅमिली वेलंकणी वाडो. पुरशांक बँडाची वेवस्था केल्या पीटर बेनेडी सोजा सांतांतोन वाडो. पवित्र एवकरिस्त पुरशांवार बरोवंक वाहनाची वेवस्था केल्या बेनेडिक्ट डी सोजा सांबस्त्या वाडो. मिसा उपरांत सोबीत दारुलासचें कार्य आसा हाची वेवस्था केल्या आमच्याच फिरगजीच्या एका दानीन. तशेंच हर एका वर्सा आमकां फटाके फ्री जावन दान दिता श्रीमती विटा कब्राल आनी कुटाम शिरवा फिरगज तांचो हांव उपकार वावुरतां. तशेंच येवकारिस्ताच्या पुरशावाची मांडावळ करूंक जबाबदारी घेतिल्ल्या फिरगजीचो उपाध्यक्ष मानेस्त नवीन डिसोजा कार्यदर्शी लतिशिया डिसोजा तशेंच फिरगज गोवळी परिशदेच्या हर एका सांध्यांचो हांव उपकार वावुरतां. आयची देवस्तुती फिरगज गोवळी परिशदेच्या सांध्यांनी सोलून व्हेल्ली येवच्या आयताराची देवस्थती फिरगसकरां. सांजुजेची इमाज हांगासर दुरस्ती करूंक आसली ही दुरस्ती करून दिल्या फिलीप डिसोजा फिरगसकार आमचो फिरगसकार प्रस्तुत उर्वा फिरगजींत वस्ती करता तसो हांव उपकार वावुरतां. तशेंच नव्या घराच्या मुखार सोबीत डेकोरेशन केल्ल्या आमच्या तरणाट्याचो हांव उपकार वावुरतां. येवच्या आयतारा आमच्या फिरगजीचें व्हडलें फेस्त. आमच्या फिरगजीची शरतीन मोरी विश्वराणी मायेक फिरगज कुटुंबा संगी मान करचो दीस. त्या दिसा एकच मीस आसतलें. देखून तुमी समेस्तांनी फेस्ताच्या समर्मीक मिसाक येवचें. त्या दिसा सकाळी 9 वरार फेस्ताक दान दिल्ल्या सर्वांक फेस्ताक मुर्त मीस दिल्ल्यांक तशेंच फिरगज गोवळी परिशदेच्या संध्यांक मानाची वात येवन मान करतल्या. सकाळी 10 वरार फेस्ताच्या संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आसतलें. तुमी सर्वांनी व्हडा संख्यान ह्या फेस्ताच्या मिसाक हजर जावंक तुमकां उलो दिता. गेल्या त्या आयतारा मिसाची काणीक रुपये 6522 तुमच्या उदार मनाचेर देव भरपूर मापान आशिर्वाद घालूं. आतां आमच्या डिएसिसीचो विघार चराल मॉन्सिन्जोर डेनीस मोरास बापांक तांच्या ह्या जागी जिनियसो भंगारासो आचरिसूंच्या आसरचूंच्या संदर्भी आमच्या फिरगजी तर्फेन उल्हास पावटांचें ल्हानशें कार्य आसा. तुमी समेस्तांनी हातूंत वांटो घेवंक हांव तुमकां उलो दितां. हें सगळें कार्य सोंपल्या उपरांत भायर तुमकां समेस्तांक थंड पिवानाची तशेंच फळाराची वेवस्था आसा. समेस्तांनी स्विकार करूंक तुमचे लागीं विनंती. तशेंच निमाणें भायर भोव अपुरबायेचें दारुल्लासचें कार्य आसा. तातूंत तुमी समेस्तांनी वांटो घेवचो. कोणाक नव्यान घर पळोवंक मन आसा तांकां अवकाश आसा. फाल्यां तावन नव्यानाची मिसां हरशेच्या परीस सांजेर 5:15 तेर्स आसतलो. ताचे उपरांत नव्यानाचें मीस आसतलें. मोगेच्छनो आज आमच्या मध्ये असात मंगळूर डिसीचे विघार जराल मॉन्सिन्जोर भोमनातिक डेनीस मोरास प्रभू हांच्या याजकी दिक्षेच्या 50व्या संदर्भार फिरगजी तांकां मान करूंक आमी आशेतां. त्या देखून आयच्या ह्या कार्याचे प्रधान व्यक्ती तांणी हांगासर बसका स्विकार करची. तशेंच रिशवणाचे निर्देशक मानदीक बाब अल्फ्रेड मेनेजस फिरगजीचो उपाध्यक्ष मानेस्त नवीन डिसोजा फिरगजी सविकार बाब संतोष डिसोजा आनी फिरगजी कार्यदर्श श्रीमती लतिशिया डिसोजा आनी वेदीर येवन बसका स्विकार करून तुमचे लागीं उपकार मागतां.
5 डिसेंबर 1997 आपले पहिले याजक दीक्षा घेतलेल्या मनसिंजर बापांनी सांपावलोन एब्रेम बरेल्या पत्र पांचव्या अध्यायांत असले बरी मनशा मदलो मनशा तर्फेन देवा उजीर सेवा करूंक देवान विंसलेलो मुखारसून म्हणटा हे सांपावल एब्रेम बरे पत्रांत तूं ससनाक येजाक मिल्की सदकाच्या वर्गासो वय एक येसाक सावन देवाच्या शेतांत देवाचे मिसांव आनी लोकांचे जतन घेवन लोकांक फुडें व्हरन क्रिस्तचो संदेश सगळ्या आमच्या मंगलोदेश जिगे पसरलेलो आमचो मनसिंजर डिसेंबराच्या 5 तारखेर आपलो बंगरोस आचरणाच्या संदर्भार आमी आज तांकां बरो मनाचो स्वागत करता आनी आमचो विगार तांचे विशीं आपली उतरां उलोवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. मुखाशेन थोड्या दिसा आदी आमच्या ह्या नव्या घराच्या उद्घाटन कार्याक तुमी येत जाय म्हणून आमच्या विकारचारांक हांवें आमंत्रण दिल्लें आनी दिल्ल्या तक्षणच तांणी हांव येता म्हूण तांणी ओप्पी घेतिल्ली आनी म्हाका हो संतोश जालो कित्याक त्या वेळार आमचो गोवळी बाप हांगासर ना म्हण खबर आसले देखून विकारचारांनी आपूण येता म्हणून तांणी ओप्पी घेतिल्ली आनी आमकां एक भोव आपुरबायेचो संदर्भ मेळ्ळो. आज तांकां उल्लासोच्या ताच्या ह्या सखी जिविताची 50 वर्सां भांगरोळोत्सव ते आचरण करनासात आनी आमकां हर एकल्यांक दियेसीच्या हर एका लोकांक खंडीत जावन हो एक अभिमानाचो संतोशाचो एक गजाल म्हण सांगता कित्याक मनसिंजर बापांनी जायतो वावर आमच्या देसी दिला ताचे विशीं सांगचें जाल्यार मेयाच्या 1940 मेयाच्या 8 तारखेर वचपेंत तांचो जल्म जाल्लो. तांचो बापूय फ्रांसीस मोरस आनी आवय जुवाना पिरेरा 1967 डिसेंबराच्या 5 तारखेर ज्याजकी दिक्षाल तिका लाभल्ली. तशेंच ताच्या उपरांत माड्यां त्यार फिरगजींत सहायक विगारसांव तशेंच शिरवां कॉलेजींत शिक्षक ते जावन आसले. संत आंतोनी आसऱ्यांत सहदिरोक्तर जावन तांणी वावर दिला. देव आपणें केंद्राचो दिरोक्तर जावन तांणी दियेसीसींत वावर दिला. तशेंच कॅथलीक बोर्ड ऑफ एज्युकेशन हांगासो कार्यदर्शी जावन तांणी जायतो वावर थंयसर दिला. कुटुंबा जिविता जिणी केंद्रांत दिरोक्तर जावन ते वावरल्यात. तशेंच उपरांत मिलार फिरगजींत विगार सावन फेरमोदे फिरगजींत विगार सावन तशेंच उर्वा फिरगजींत विगार सावन थंयसर तांणी वावर दिला. तशेंच उपरांत दियेसीसचो चान्सलर जावन तसो वावर तांणी आमच्या दियेसीसीक दिला. तशेंच उपरांत संतांतोन आसऱ्याचो दिरोक्तर तशेंच विगार चराल ही दोडती जबाबदारी तांणी तांच्या जिणयेंत हो अपुरबायान सांबाळून वेल्या. आज आमकां व्हरतो संतोश. हांव ब्रदर जावन आसतनांत सेमिनारी जावन आसतनाच पत्रबाक भोव आप वळखतालो कित्याक ते उर्वा फिरगजींत आसतना आमी आप्रोप तांचे लागीं वेचे आसले आनी गेल्ल्या वेळार इल्लेशे कापी आनी कितें कावंक आमकां मेळटाले वो आजून म्हाका उडास आसा. एक भोव शती वत याजक म्हण आमी सांगता. तशेंच भोव सादी जिणी जियेल्लो एक व्यक्ती ह्या आमच्या फिरगजे विशयांत जायतो हुस्को आसा की ते सडून घडल्यार तांचे लागीं गेल्यार आपुरबायेन ते बरेकर समजयतात आनीक मार्गदर्शन दितात. ह्या संदर्भी आज आमच्या फिरगजी ते आयले आसतना तांकां आमी बरें मागता. तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन तांकां बरी भलायकी मोतीक समाधान तशेंच तांच्या वावरांत तृप्ती देव तांकां फावो करूं दी म्हूण हांव मागतां. देव बरें करूं मनातीक बाप संतोश दिसो तुमकां. मनसिंजर बापांची मोठव्यान परिचय करून दिल्ल्या खातीर हांव विनंती करतां. रेशिमान निर्देशक मनातीक आल्पर्ट मॅनेजर
मंगल फुला आणि फळा सवे आणि कनिक सवे तंका मान करच्या. आमचे फिरकस मोरे विश्वाने समर्पण दिल्या आणि हे वर्ष देशजन कोणताचे वर्ष म्हणून पसरला त्या देखून आमचे उगडासाचे कानिक सावन मोरयेचे एक मास आम्ही तांकां एक उगडासाचे कानिक सावन तांकां अर्पित. मनाधी विगार बापांक आणि आलप्रमिण येस बापांक आता मनशी जर जावन आपलो मोठो संदेश दिवंक तुमच्या लागी उपकार मागता. मगाच्या विकार बापान आणि हंगासच्या कार्मेलीत पादरापान उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आणि गवळी परिषद सने संघ संस्थेचे अध्यक्ष कार्यदर्शी आणि हंगा हजर असल्या सर म्हज्या भावां भयणीनो ल्हानानो वडानो तुमकां अजाप दिसता आनी म्हाकाय पयलें अजाप दिसता म्हाका याजक जावन 50 वर्सां जालीं गी म्हूण. याजक जावन 50 वर्सां आनीक प्रायन आतां 72 वर्सां तरी म्हज्या कामांत कांय उणें जावना हें दिसपट्टें सोडूनच येता आनी कशें सकाळीं सदां एक 8:30 काम सुरू केल्यार सांजेर 7 वरां आनी मोदें 1 वर रेस्ट तितलेंच तें न्ही जाल्यार येदे व्हडल्या दियेसीक एकलो विगार जनरल पावना. उरल्या दियेसीनी सोग जाण तेग जाण या 5 जाण विगार जनरल आसात. मंगळूरची दियेसेज बोंबईच्या वरती वॉड बोंबईंत लोक चड इग फिरगजो आनी संस्थे उणे पूण हांगासर समान डब्बल आसात. खंयच्याच दियेसेजींत दक्षिण भारतांत हे जावन उत्तर भारतांत 2 मेडिकल कॉलेजी आसल्यो नात आनीक आमचे कडेन इंजिनियरींग कॉलेज आनीक अलेपुरा संस्था आसतना एकल्यान 17 काणयोंक आसा. दोळे उक्तेच दवरुकात राती न्हिदल्यार कान उक्तेच दवरूंक आसात. केदळा फोन येता कोण कितें ताचे कस सांगता कितें फाल्यां पेपरार पडटा आनीक कितें जालां हें सगळीं आमी मिसायब सरताव ताच्या राठवळीर आसता पैणार आसता. फिरगेजांक भेट करूंक या मिटिंगांक हजर जावंक अशें तो गेल्ल्या वेळार विगार जनरलचो पात्र एका मिसायबाच्या जबाबदारेंतलो आसा. तरी देवान म्हाका सदांच बरी भलायकी दिल्या. हांव पैण करतना खंय बस वचून म्हाका पावयता तितूर बसार वचूंक उपरांत रिक्षार ह्या चलोवन वचूंक म्हाका जाता साध्य जाता. तितलेंच न्ही हांगा तावन आंबेंबळ ह्या मुडीपू तुवळ तुवळ स्कूटरार सावन येता आनी त्या दळा तुमचो उडास म्हाका येता. अशें आसता देवान म्हाका बरी भलायकी दिल्या. तुमच्या मागण्या वरवीं तुमच्या बऱ्या मना वरवीं तुमी सहकार दिल्ल्या वरवीं आमची दियेसीज दक्षिण भारतांत लातीन दियेसीजी पैकी उंच दियेसीज म्हणटात आनीक ही होगळीक
हंगा आम्ही मात्र आमच्या विषयी दिवचे नाही पाप साहेबाच्या दफ्तरातावनी आमच्या दिसजीक आमच्या कामांक आणिक आमच्या समाधानाच्या जिणेक जायतो पुरस्कार आमकां लाभला. एक दिसेज बरी म्हणायचे जाल्यार फिरगस बरी जायची. 117 फिरगो जेवन जर तर हरये कडेन समाधान आनीक एकवट विगारा लागीं एक मायामोगाचो बांद जर तर आसा जाल्यार खंडी जावन म्हूण येता ती फिरगस बरी फिरगस. अशें 117 वता येवच्या म्हयन्यांत कांय आनी 4 फिरगो ज्यो जातात. अशें 121 फिरगो ज्यो जातात. अशें आसता ही सगळी जबाबदारी याजकांच्या धार्मिकांच्या विसायबाच्या हातांत आसल्यारय तुमी ना जाल्यार फिरगस येना दियेसीस येना. तुमी पुरतो सहकार दिल्ल्यान अळ्या हांगासर एक घर उबें जालां. तूं लोकांक आमच्या सहकार दिल्ल्यान आमचे संस्थे इतले बरे चलतात. आनीक जर तर फिरगस लोक बुजाक बुज दिवन पाद्रपाक विगाराक सहकार दिता जाल्यार खंडी जावन जायते बरेपण विगारान एका फिरगजेन करी येता. म्हज्या फाटल्या 50 वर्सांनी हांव फिरगजेंत 3 कडेन मात्र आसुल्लो. सोमा एक कडेन मात्र 8 वर्सां मिलार तेदळा नित्याधर नगर हांगा घडिल्लें. आनीक ती घरां 131 बांदचें काम म्हाका आशिल्लें. आनीक तें सगळें जालें फिरगस जाल्या उपरांत म्हाका हांगा तावन मिलार तावन ट्रान्सफर दिलें. गेल्ले कडेन हांव चड तें प्रवन 2.5 वर्सां रावलो. परत्यान उर्वा आयलो 6 वर्सां रावलो 5 वर्सां रावलो आनी बिस्पाच्या घरा 32 वर्सां उतरलीं हांव थंय येवन. अशें आसता ह्या 32 वर्सांनी म्हाका कसो तुमचो विकार तुमच्या सगळ्या बरसतागी तें बाग म्हाका मेळोना. सगळो दीस पेन आनी पेपर आनी बरोवचें पोस्ट करचें हें पुरो काम मात्र हांवें केलां. अशें आसता तुमच्या तसल्या लोकां तावन हांवें सहकार जोडिल्लो ना म्हळ्यार फिरगजेन हांव नातुल्लो. तें म्हाका एक उणेंपण आतां भोगता हांवें फिरगजेन आसा जें आसलें म्हणून. कित्याक जुबल्यो आनी अशें सन्मान करतात म्हणून न्ही, पूण हांव आतां गेल्ल्या गेल्ल्या कडेन म्हाका खबर जातली आतां तुमी म्हजे विशयान उलयतात म्हणून. अशें गेल्ल्या गेल्ल्या कडेन हो 50 वर्सांचो उडास काडटात आनीक लोक आमचो लोक बरें म्हणून दाखयतात. मोगाच्यान तुमकां बऱ्यांतलें बरें मागता. तुमचीं भुरगीं शिकाचे उंचल्या उंचल्या हुद्द्यांक तांणी पावचें आनीक समाजींत बरलो नेवचें. ह्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांनी खंयचोय हुद्दो खंयचेंय काम करूंक थंय तांणी तयार आसचें. आनी देखून आमची समाज बरी जाता, आमची कुटुंबां बरी जातात, आमची फिरगस बरी जाता, गांव बरो जाता. आमच्या इस्कॉलांनी शिकिल्लीं भुरगीं उन्नत मट्टाक, आमच्या कॉलेजीन शिकिल्लो तिरुचिरापल्ली शिकिल्लो आनी ताका मंगळूरच्या पाद्रपाचेर शिकयल्लो अब्दुल कलाम राष्ट्राध्यक्ष जाल्लो. आनी तशेंच पुत्तूर कॉलेजींत आनी हायस्कुलांत शिकिल्ले आतां 5 जाण MLA MLC आनीक मिनिस्टर जावन आसात. अशें आसता मोगाच्यान आमी आमकांच पळोवन आमी ल्हान मनशां म्हूण लेखचे नाका, आमी ल्हान फिरगस म्हूण लेखी नाकात. आमी बळिश्ट समाज, आमचे थंय बळ आसा, आमचे थंय बरें मन आसा, आमचे थंय त्याग करची सकत आसा, हेरां खातीर मरोंक आमी तयार आसा. अशें आसता तुमी ह्याच स्पिरितान जियेल्यार वाराड्यांनी दियेसीसींत 1 फिरगस जावंक कांयच दुबाव ना. देव तुमकां हें फावो करून दी.
देव बरें करूं मनसिंजर बापा न्हू फाटल्या थोड्या वर्सा आदी वावरांनी ती हांव सांतान दोस्तराक पावल्या वेळार ते पयले ऑफिसाक आपण पयले बसून उलयतले आनी उपरांत घरचे बरो इसार जाल्या उपरांत काम वावरा विशीं उलयतले कंडिसन भोव मोवाळ काळजाचे पूण कडक शिस्तेचे ते मनीस ते हांव जाणा आनी कंडिसन मनसिंजर बापान कंडिसन तुमच्या संदेश परिवर्तराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. पय मुगे चलो आयच्या ह्या कार्याचे धन्यवाद पटक मुखार येता फिरगेस उपाध्यक्ष मानस नवीन डिसोजा. मोगाचनो आज आमी मोरी ईश्वरानीक मान कर कमरेचो आयतार दाबाजान भक्तीपणान संभ्रमलो. ह्या संदर्भार आमच्या विगराच्या वस्तेकराचे नवे बांदप आशिर्वचन कर उक्तायल्या विगार जनरल मोन्सिजर डेनीस मनोज प्रभुपांक विगार आनी फिरगस घराच्या सर्व तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या संभ्रमांक हजर आसच्या तशेंच मिसाची सहभेटवणी केल्ल्या आमच्या हर एका संभ्रमांक सहकार दिवच्या रिशिवनाचे डिरेक्टर बाब आल्फ्रेड मिनेजस हांकां समेस्त तर्फेन धन्यवाद पटयता. आयच्या ह्या सगळ्या कार्याचे मुखेलपण घेवन हे कार्य वेवस्थीत रितीन जावन कलमीत नासतना वावुरल्या आमच्या मोगाळ विगार बाब मनादीक बाब संतोष डिसोजांक हांकां पिरगेच्या देवप्रजे तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या संभ्रमाच्या यशस्वीक आदार दिल्ल्या आमच्या पिरगेस गौलीक परिदर्शी कार्यदर्शी मानेस्तीन लितेशा हांचो उपकार भोगता. आयच्या ह्या सहकार्याक पाठी बदल्ल्या ब्रदराक आनी आमच्या धर्मीक भयणीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचो हो संभ्रम यशस्वी जायचे तर सबारांचो सहकार आसा. ह्या यशस्वीक कारण जाल्ल्या पिरगेस गौली पदच्या सर संध्यांक सर गुरुकारांक आनी वाड्याघरांक पिरगेच्या सर संघ संस्थेच्या संध्यांक पिरगेच्या लोकांक आनी प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आदर्शांचो उपकार भावडूंक देव बरें करूं म्हणटा. समेस्तांक देव बरें करूं. प्रत्येक जावन आयच्या सगळ्या कार्याचे व्हिडिओ चित्रीकरण कर लाईव प्रसार केल्या डिवायन वर्ल्ड चॅनल असो आणि त्याच्या सर सिबंदी असो आम्ही उपकार भावडता. ಇಂದಿನ ಈ ನಮ್ಮ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಬಲಿಪೂಜೆ ಹಾಗೂ ಮೆರವಣಿಗೆಯ ರಕ್ಷಣೆಯನ್ನು ನೀಡಿದ ಉಲ್ಲಾಲ ಪೂಣಿಸ್ತಾನ ಎಲ್ಲ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ನಾವು ರಾಣಿಪುರ ಚರ್ಚ್ ಪರವಾಗಿ ಆತ್ಮೀಯ ಧನ್ಯವಾದವನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇವೆ. ಅದು ಆಕ್ರಜ ಗೀತ ಸಲ್ಲ ತಕ್ಷಣ ಹಂಗೆ ಸರ್ ಕಾಫಿ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಕೇಳಿ ಫಳಾರಚಿ ದಯಕಂತೆ ತುಂಬ ಸ್ವೀಕಾರ ಕೊಡು ಅವನು ತುಂಬ ಚೆಲ್ಲಾಗಿ ದೇವ ಬರೇ ಕರು ಮಾ
परमेश्वर